आसा आमी आनी फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन एरियांनी आनी आयज ह्या प्रोग्रामा आमचे मदीं उपस्थित आसले येवपा आसले ते काही कारणा खातीर पावना आमचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय ह्या प्रोग्रामा मेन कितें केन्ना आसलें तेणी हे प्रोग्राम आयोजीत करपाक आमकां झाडां तेजी स्वताची झाडां हे आमचो प्रोग्रामा दिल्ले आसा आनी तशेंच एस टी कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन बीन हांगा आसले तशें फाटीमच्याचे सरपंच तशें फंड मेंबर आनी सगळे आमचे सगळे आदिवासी स्पोर्ट्स एंड कल्चरलाचे मेंबर्स आमी हो 3 कडेन प्रोग्राम आयोजीत केला फाटी वाडे आनी नेत्रावळे ह्या तिनूय जागांनी आयज आमी प्लांट डिस्ट्रिब्युशन हो प्रोग्राम केला कॉन्सेप्ट एकूच आशिल्लो कितें आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई यांनी एक स्लोगन दिलं एक पेड़ माँ के नाम ह्या स्लोगना खाली आनी तेजी हो स्लोगन इतलो आमचो हे लोकां खातीर बऱ्या पडटा सगळी घरा कडेन एक झाड व्हरून तेजी पुजा घेवपाची आपली माँ म्हणून त्या निमित्तान हो प्रोग्राम आयोजीत केला आनी त्या प्रोग्रामाक आमी खुबशे कार्यकर्ते 150 कार्यकर्ते हांगा जमा जाले आनी तेजी आमची आयज भाटी पंचायतीचे प्लांट डिस्ट्रिब्युशन हो प्रोग्राम जाल्लो आसा आनी हांव सगळ्यांच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार आनी ताका सांगेचे गोंय राज्याचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय खंयच्या कारणां खातीर आमचे सांगे आदिवासी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाक खंयचो प्रोग्राम आयोजीत करूं तो आमकां सपोर्ट करता केल्ली म्हळ्यार आमी सांगे आदिवासी हे आयोजीत केले ते महोत्सव आयोजीत केले त्या महोत्सवाक तेणी पुरेपूर आमकां साथ दिलो आनी आमचे क्लबाचे मेंबर टोटल केन्नाय आपोवंक ते आमकां खंयच्या प्रोग्रामा आपले अशे 150 लोक जमा जावन आमी तो प्रोग्राम आयोजीत केला देव बरें सध्या कितलीशे तुम्ही प्लांट आजपर्यंत दिल्ले सध्या एक पंचायती आमी 400 अशी म्हणून टोटल 1200 प्लांट्स आमी दितले आणि लोकांचो कसो प्रतिसाद आसा हांगा तुमी जर पळयलेले आसा हांगा लोक कशे येयल्या लोकांचो पुरेपूर सगळो प्रतिसाद आसा सगळीं हांगा झाडां दिल्लीं आसात बरो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो आमची आदिवासी महोत्सव जाता एक जाता ताका लागून मदीं आमचे कांय प्रोग्राम जायना त्या निमित्तान आमी प्रोग्राम आमी आयोजीत केला आमचे ट्रॅकिंग सारकें ट्रॅकिंगूय आसतलें त्या ट्रॅकिंगाचे बीन आमी आयोजीत केला हो आनी त्या निमित्तान आमी ट्री प्लांटेशन हे एक पेड़ माँ के नाम ह्या नरेंद्र आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी प्रोग्राम घातलो आनी तेजे अंडर हे प्रोग्राम चालू आहा आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट बीन त्या नांवा खाली प्रोग्राम एवरी पंचायतीचे प्लांट डिस्ट्रिब्युशन करता आनी त्या निमित्तान आमी आयज हांगा ट्री प्लांटेशन केल्लें आसा आनी आमचे आमदार तसा सांगेचे एमएलए आमी झाडां कितले आसा अरावंड 5 झाडांचे आमी पोटाचे आमी तेका लागून हांव तुमकां बरें करूं म्हणटा आनी ही झाडां व्हरोन तुमी तुमची घरा कडेन चडशी मॅडिकल प्लांट हांगा फ्री आसा आमी हाडटले तुमची घरा कडेन व्हरोन ती दवरिना तुमी तातूंत आमची आपल्या जाग्यार लावन तुजी बरी सुदार केली आनी तुमी सगळे हांगा येयले एक उद्दान आनी सगळे हांगा जमा जाले आमचे क्लब मेंबर्स आनी सगळे तेका लागून तुमची देव बरें करूं म्हणटा नाव कित्याक दिलां जशी आवयची काळजी घेतात भुरगे ते झाड लावन तेजी काळजी घेवपाक लागून हो एक ताचो उद्देश एक पेड़ माँ के नाम हेचो आनी तुमी सगळे येयल्ले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा म्हाजी 2 उतरां सोंपली घेवन तेणी हो जो प्लांटेशन ड्रायव सक्सेसफूल करपा खातीर तेणी भरपूर एफर्ट घेतले सो ताका लागून हांव आमच्या अध्यक्षा कडेन थँक्यू म्हणटा तशेंच माननीय आमचे मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय तेणीन आमकां हो प्रोग्राम करपाक भरपूर तेंको दिल्लो आसा सो ताका हांव थँक्यू म्हणटा तशेंच भाटी पंचायतीचे तशें वासू भाऊ ताका थँक्यू म्हणटा तशेंच भाटी पंचायतीचे सरपंच जे पंच आसतले तांकां थँक्यू म्हणटा तेणी आमकां ही पंचायत हांगा तुजे मनान करपा खातीर आनी प्रोग्राम करपा खातीर आनी सगळे आमचे जे मेंबर आसा तुमी एक उल्याक हांगा येयले बद्दल तुमी सगळ्यांचा देव बरें करूं एवढो आनंद जाता की आदिवासी स्पोर्ट्स क्लब तेची पयलीं हांवें अध्यक्षा सांगलें उमेद आसा
की आमी आदिवासी स्पोर्ट्स क्लब हो वर्साक एक फावटी कार्यक्रम करता आनी बरो कार्यक्रम करता. गेल्ल्या वर्सा पसून कार्यक्रम केलो तो वेल फार्माक आनी सगळ्यांक घेवन सगळ्या म्हाका दिसता गोंयच्या लेवलाचेर एक बरो कार्यक्रम आयोजीत जाला. ताका नांव लौकीक सगळ्या गोंयभर मेळ्ळें आसा. तसो एक बरो कार्यक्रम आयोजीत करतात. पूण तो कार्यक्रम जाले नंतर मदले काळात मदले घेवपाक कितें तरी जावपाक जाय एक्टिविटी. हेचे साठी हांवें पयलींच म्हटलें की तुमचे काही एक्टिविटी जेणे करून सगळे आमचे जे कार्यकर्ते आसतात ते एक्टीव उरतात, सगळे संघटीत रावतात. आज कितें आज हो कार्यक्रम जाल्या नंतर तुमी सगळे हांगा येवपाची तुमकां संदी मेळ्ळी, नाजाल्यार परत फुडल्या वर्सा तशेंच न जावचें. हांवें तेजे कडेन विशय केलो आनी म्हाका अभिनंदन करता की असो एक झाडां लावपाचो कार्यक्रम हांगा ऑर्गनायज केला. आनी हितूंतल्यान जी आमचे संघटीतपणां ही तशीच उरतली. त्याच बरोबर हांव सांगपाक सोदतां की हे जालें हे पूण एखादे आतां हांगा जे भुरगे आसात हे क्लबाचे जावं सपोर्टर वेल विशय ते भुरगे आसात ते सगळेच जॉबा आसा अशें ना. कांय प्रमाणात जॉबा आसतले पूण जेंकां जॉब ना तांकां हांवें म्हाजें म्हणणें तेंच आसलें की तांकां फायनान्शियल स्ट्रॉंग करपा साठी आर्थीक बाबतींत स्ट्रॉंग करपा साठी आमी कितें तरी प्रयत्न करपा जाय. आनी एखादो ग्रूप जर महिलांचो ग्रूप जावं भुरग्यांचो ग्रूप मुखार सरलो एक 5-6 ग्रूप खुबश्यो योजना आसात त्यो जर फुडें त्यो घेवन फुडें वचपाक फुडें सरले जाल्यार पूर्णपणे जो कितें सपोर्ट आसा सरकारी दरबारान जावं आमचे हांव एस.टी. कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन आसा, आमची बरी स्किमी आसात. तितून भितर आमची एक स्कीम आसा आमी 15 lakhs पर्यंत दिता. जाय जाल्यार ग्रुपाक मायज दिवपा जाता. पूण ते पयशे घेवन तितून भितर 40% सबसिडी आहा, 2% इंट्रस्ट. ह्या स्किमीचो तुमी फायदो घेवपाक जाय. तुमी जर एकटेन येयले आनी कितें करपाचें ठरयलें, एखादो वेगळे वेवसाय आसा एग्रीकल्चर रिलेटेड, जाल्यार ते आमच्या सरकार ह्या योजनेच्या मार्फत जावं बाकीच्यो सरकाराच्यो योजना आसा त्या योजनेच्या मार्फत तुमकां आमी सहकार्य सदांच करपाक म्हाजे तरी प्रयत्न आसतले. तुमी फुडें येवचे अशी म्हाजी मागणी आसा. आनी बाकीचे जे पळय आसा विशय आतां झाडां लावपाचो आमचो पंतप्रधान आदरणीय नरेंद्र मोदीजी तेंचें एक स्वप्न आसा की आज पर्यावरण समतोल हो बिगडत आसा. पूण पावस पर्यंत जुलय म्हयन्याक केन्ना पावस गोंयांत ना असो जालो ना. पूण ह्या वर्साक जुलय कंप्लीट जुलय म्हयनो हे 2 दीस पावस जालो जाल्यार जुलय म्हयनो चडांत चड पावस नासलो. पूण ऑल ओवर इंडिया हे तेंचें एक स्वप्न आसा की प्रत्येकान झाड लावचें आपल्या आवयच्या नांवार जावं बापायच्या नांवार. प्रत्येकान जर झाड लायलें आज जवळ 140 कोटी आमी लोक आसात तितूंतले 50% लोकांक पर्यंत जर झाडां लायतात. पूण सगळ्यांनी जे कोण बाकी जमीन ना हे ना करून तेंच्यान जर आपल्याक खंय जागो आसा झाड लायलें जाल्यार निश्चितपणे हे पर्यावरण समतोल आसा तो आमचो स्टेबल उरतलो. पावस जावं गरमी आसा ही आतां उश्णता वाडत आसा ती आमकां स्टेबल उरतली. आनी जे आमचे भारत देशाचे जे क्लायमेट आसा ते झाडां जे एनवायरमेंट हेंच राखपाक शकता. आनी हितूंतल्यान आमी प्रत्येकान जी झाडां लायतात आतां तुमकां झाडांतल्या जी फळ दिवपाची झाडां आसा जावं बाकीची झाडां आहा ती वेवस्थीत लावन एक झाड लायल्या नंतर तेजी काळजी घेवपाक जाय. तें झाड लावन ताका जेन्ना फळां येतात तेन्ना इतली उमेद जाता की आपलें जें लायलें झाड ताका फळ लागलें आनी ती फळां काडपाक पासून उमेद जाता. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागतां की सगळ्यांनी ही झाडां दितात ती वेवस्थीत व्हरून तेजी काळजी घेवपाची, ताका उदक घालपाचें, तण जालें जाल्यार काडपाचें आनी तें वाडोवपाचे प्रयत्न करपाक जाय. आनी तुमी करतले अशी आशा व्यक्त करता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.